नमस्कार येवकार तुमकां आमी आसा सध्या सभापती रमेश तवडकर हांचे कडेन आनी आत्ताच तांणी रेजिग्नेशन दिल्लें आसा आनी ही वूड बी इंडक्टेड इन दी स्टेट कॅबिनेट. पयलीं म्हणजे तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन्स. पयलीं म्हणजे कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणप काय, यू फर्स्ट ऑफ ऑल सभापती तुमी म्हणटाले आपल्याक आवडटालो पोस्ट म्हणून आनी नाव यू आर इंडक्टेड इन द कॅबिनेट. कालची तुमची बायट आयकली आनी म्हटलें की पक्षान सांगलें म्हणून आपूण मंत्रिमंडळान वता म्हणून. कॅन यू जस्ट एलॅबोरेट ऑन दॅट? बरोबर. हांवें बरोबर 29 मार्च 2022 ह्या दिसाक सभापती पदाची जबाबदारी घेतलेली आनी घेता आसतना हांवें म्हणिल्लें की हांव 5 वर्सां पुराय करतलो आनी ह्या पदाची गरिमा वाडयतलो आनी 365 दीस काम करतलो अशा प्रकारचे हांवें संकल्प घेतलो. आनी ते करता आसतना म्हणजे हांवें म्हज्या विधानसभेचे कर्मचारी म्हणजे सेक्रेटरी धरून बाकी सगळे म्हजो पर्सनल स्टाफ, त्याच बरोबर विधानसभेतले सगळे आमचे सहकारी म्हणजे रुलींग मुख्यमंत्री धरून आनी अपोजिशनाचे सगळे ह्या सगळ्यांनी म्हणजे गेल्या 3.5 वर्सांक म्हाका अफलातून सहकार्य दिलें. म्हणजे ताका तोड ना. आनी विधानसभेच्या भायर वचून सुद्दां दिसांनी श्रमदान आसारे कन्सेप्ट बाकी सगळे जे कन्सेप्ट हांव फुडें व्हरपाक शिकलो आनी एक जनसामान्या मदें एक सभापतीची एक वेगळी वळख. आनी तुमी पळयलें आसतलें की विधानसभेच्या कालखंडा भितर सामान्यांतलो सामान्य मनीस जो आसा विधानसभेचें कामकाज पळयतालो आनी अशे हजारांनी लोक भुरगे हांगा विधानसभेक येताले ते पळयताले आनी त्या लोकांनी जी दाद दिली त्यामुळे की खऱ्यांनीच म्हाका ह्या पोस्टाची जी शान वाडोवपाची अशें म्हणून हांवें जो प्रयत्न केलो ताका म्हाका 100% सक्सेस आयलें. आनी हें सगळें करता आसतना काल हांवें अनेक प्रेसान म्हाका विचारताले की सभापती पोस्टावयल्यान तूं हांगा सकयल देंवता आनी त्यामुळे ह्या विशया संदर्भात तें हांवें पार्टीक मुख्यमंत्र्याक फाटीं सांगलें की ह्याच पोस्टाचेर म्हाका 5 वर्सां आसूं दी अशा प्रकारची हांवें विनवणी केल्ली. पण पक्षाचो आदेश जो आसा की 2027 निवडणूक येतली आनी ही निवडणूक येता आसले कारणान म्हजे सारको संघटनाचो कार्यकर्तो म्हणजे सभापती पोस्टाचेर आसून की पक्षाच्या सगळ्यात खंयच्या हाजेर काम करूंक शकना आनी त्यामुळे म्हणजे पक्षान निर्णय घेतलो की हांवें परत एकदां पक्षाच्या संघटनेक बाकीच्या ऑर्गनायझेशन सेक्टराक काम येवपाक जाय. आनी त्यामुळे हांवें ताजेर विचार केलो की पक्षाक जर म्हजी गरज आसा की हांवें म्हज्या कामाची म्हज्या ऑर्गनायझेशनाची कौशल्याची गरज आसा जायत न्ही हांवें ती निश्चितपणे दिवपाक जाय म्हणून हांवें मानून घेतलें आसा आनी म्हणून हांवें स्पिकर पोस्टा वयल्यान मंत्री जावपाचो जो पक्षाचे आग्रह आशिल्लो तो मानून घेतलो. खूब दीस पासून चलिल्लें. खूब म्हणजे पयलीं दिसतालें वावड्यो म्हणून की रमेश तवडकर मंत्री जाता आनी मागीर डिले जायत उरलें. सो तातूंत ट्रूथ कितें आसा एक्चुअली? ते जेन्ना बातम्यो येताल्यो तेन्ना तुमकां ऑफर्स आशिल्ल्यो मंत्री जावपाच्यो? कारण इवन आशिल्लेच. हांवें म्हजी बाजू मुख्यमंत्री किंवा पार्टी कडेन मांडपाचो म्हाकाय सेट हें जावपा खातीर म्हाका वेळ लागलो. कारण हांवें म्हजी मानसिकता पूर्णपणे हांवें ठरयिल्ली की गेल्या 3.5 वर्सांक ज्या तरेन हे पोस्टाक हांवें म्हणजे म्हाका मान सन्मान दिलो म्हणजे पोस्टान जो ज्या तरेचे ह्या गरिमा म्हजी वाडयली आसा की केवळ स्टेट लेवलाचेर न्ही नॅशनल लेवलाचेर सुद्दां वाडयली आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसतालें की हांवें 5 वर्सां रावपाक जाय आनी त्यामुळे म्हाका सेट जावपाक थोडोसो वेळ गेलो आनी त्यामुळे ज्यो वावड्यो जर आसल्यो जाल्यार म्हणजे एकदां तो पक्षाचो आदेश मानून जो आसा तो मागीर निर्णय हांवें घेतलो. आतां तुमी स्वेरीन करतले, सो एनी चॉयस की तुमी बाबा आपल्याक हें मंत्रिमंडळ जाय, आपल्याक हें खातें जाय किंवा आपल्याक हें खातें? हांव म्हजे सारको कार्यकर्तो 2005 साकून पक्षाच्या हेचेर सगळें काम करता. म्हणजे 2 टर्म हांव विरोधकांक आशिल्लो आनी 2012 नंतर म्हाका जबाबदारी जाली मंत्रीपदाची. हांवें म्हाका जे पोर्टफोलियो मेळिल्ले म्हणजे ट्रायबल वेलफेअर सारकें, एग्रीकल्चर सारकें, स्पोर्ट्स सारकें आनी त्यामुळे अफलातून काम केल्लें हें गोंयच्या जनतेन पळयल्लें. आनी त्या डिपार्टमेंटाचे लोक सांगतात की म्हजो सारको मंत्री म्हणजे आमकां अजून मेळूंक ना अशा प्रकारचे जे सांगता त्या ते गर्वान अभिमानान दिसता की आमी योग्य काम केलें. आजूय आसा की जशें अनेक जाणांक स्पिकर पोस्ट नाका आसता म्हणजे आज ज्या तरेन हांवें काम केलें आनी त्यामुळे अनेक लोकांक ह्या स्पिकर पोस्टाची गरिमा स्पिकर पोस्टाची कितें जावंक शकता ही झलक जी आसा लोकांक आयिल्ली आसा. हाजे नंतर म्हाका दिसता कोण स्पिकर पोस्ट सोडटलो अशें म्हाका दिसना. आनी त्यामुळे तो खंयचोय डिपार्टमेंट जरी मेळ्ळो
त्या डिपार्टमेंटामध्ये एक जान हाडपाची की तातूंतल्यान जनतेक डिलिव्हरी दिवपाची तेव्हा आसा न्ही हांवें हाजे पयलीं केल्लें आसा आनी हाजे नंतर हांव करतलो. 18 जून दिसा जेन्ना गोविंद गावडेक ड्रॉप केलो पळय तेन्ना अशें जाल्लें की आतां रोखडेंच नेक्स्ट डे तुमकां इंडक्शन जातलें म्हणून. वॉज इट ट्रू काय हे आमचे एक गजाल मानून घेवपाक जाय की गोविंद गावडेक ड्रॉप करपा संदर्भांतलो हांवें म्हणजे 1% सुद्दां रोल ना हें हाजे पयलीं सांगलें मुख्यमंत्री बाकीच्यांक खबर आसा. आनी तें करता आसतना केवळ रमेश तवडकर ट्रायबल म्हणून ट्रायबल फील करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न करचो न्ही की हांवें म्हजी एक छबी आसा न्ही ती वेगळे तरेन उबी केल्ली आसा. आनी त्यामुळे की हांवें ट्रायबला बरोबरच नॉन ट्रायबल लोक सुद्दां म्हाजे तितले फॅन आसा म्हणजे तेजे खूब बरें मत आसा. आनी त्यामुळे म्हाका केवळ ट्रायबलाचो एकच हें मारून जस्ट स्टॅम्प मारून असं म्हाका जगपाचें नाशिल्लें. त्यामुळे ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांतल्यो म्हणजे अनेक प्रकारचे विशय आसा न्ही ते पक्षा समोर मुख्यमंत्री समोर आमी दवरलेले आसा. तुमी एक रिप्लेसमेंट टू गोविंद गावडे अशें मदीं पिक्चर आयिल्लें. इट इज नॉट ट्रू अकॉर्डिंग टू. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड. तुम्ही एक रिप्लेसमेंट टू गोविंद गावडे अशें मदीं पिक्चर आयिल्लें. इट इज नॉट ट्रू अकॉर्डिंग टू. नाही गोविंद गावडे रिप्लेसमेंट अशांत विशय नात तो. आनी तशें पळयल्यार खरें आसता न्ही की 2 वर्सां उपरांतूच म्हाका मंत्री करपाचें हें आशिल्लें करप अशें पक्षांत ठरलेलें. पण हांवेंच नंतरच्या काळांत हांवें सांगलें की हांव हांगा सेट जाला आसा म्हाका तुमी मंत्री करपाची आवश्यकता ना. पण आज जी आसा न्ही पक्षाची गरज आसा आनी म्हणून पक्षान निर्णय घेतलो आनी हांवें ती जबाबदारी स्विकारली. 1.5 वर्सूच उरिल्लें आसा आनी आतां कंटिन्युअस कोड ऑफ कंडक्ट्स लागतले आनी इलेक्शनाक वतले आनी नंतर इलेक्शन मोड जातलो. सो खुबशे जाण तेन्ना म्हणटाले आतां फायनली रमेश तवडकरान मंत्रीपण घेवपाची गरज ना कारण आतां वॉट ही कॅन डू इन दीस पिरियड कारण तुमकां ऑलरेडी मंत्रीपद त्या पोर्टफोलियोचो विशय ना किंवा एखाद्या डिपार्टमेंटाचो जितले शक्य आसा तितले करतले. ताज्या पेक्षा जे आसा न्ही की म्हणजे एज एक मंत्री ह्या नात्यांतल्यान आनी पार्टीच्या फॉरमाचेर हांव वचूंक शकता पार्टीच्या फॉरमाचेर डिस्कशन करूंक शकता अनेक म्हणजे मतदारसंघ हांवें फिरूंक शकता आनी तें अपेक्षीत आशिल्लें आनी तें हांवें करचें हो पक्षाचो विशय आसा. ट्रायबलांचे विशय आसा पळय आनी तो सद्या ददास लावपा खातीर सद्या डेडिकेटेड एफर्ट्स सुरू जाल्ले आसा आनी तुमी सभापती आसतनाय तुमी तातूंत म्हाका दिसता गायडन्स करताले. सो वूड यू लायक टू टेक ट्रायबल अफेर्स मिनिस्ट्री एज युअर पोर्टफोलियो? नाही स्वाभाविकपणे आतां मुख्यमंत्र्याचो निर्णय न्ही तो. आतां आज स्वेरिंग जातलें आनी फाल्यां पर्यंत आनी पोर्टफोलियो खंयचे आसा दितले. कारण ट्रायबल हो विशय म्हज्या म्हणजे आयुश्याचो एक भाग आसा कारण हांव ते जगला हें सगळें ते आनी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा न्ही पूर्ण सेटअप करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना ते मनोहरभाई मुख्यमंत्री आशिल्ले त्या वेळाचेर हांवेंच केल्लें आसा आनी त्यामुळे ज्यो स्किमी आसा त्यो डिझायन हांवेंच केल्ल्यो. त्यामुळे आज सुद्दां जे उरिल्ले विशय आसा न्ही ते विशय आमी पाठपुरावो हांवूय करता. काल सुद्दां जे आसा न्ही आमी म्हाका राष्ट्रपतीन आफोन येयल्लो म्हणजे देशभरांतले जे ट्रायबल लिडरांक आफोन येयल्लो आनी त्यामुळे शेड्यूल एरिया हो जावचो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले ट्रायबल प्रेजिडेंट आशिल्ली आनी हो ताणें मानून घेतलो आसा म्हणजे तो हाजो परस्यू करत आसा. आनी तुमी पयलें आसतलें पयलें रिजर्वेशन संदर्भांत विशय आसा न्ही लोकसभेक आयलें राज्यसभेक आयलें आनी लॉ डिपार्टमेंट सुद्दां जो आसा न्ही ताका रोखडीच ताणें नोटिफायड केलें हें सगळें गजाल पयलें आसा. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गजाली लक्षांत घेता की सरकार पक्ष आनी आमी जे कांय विशय ट्रायबलाचे विशय हायर ऑथॉरिटीन दवरले आसा ते मानून घेतले आसा. 27 रिजर्वेशन जातलें अशें दिसता तुमकां 4 सिटांक? 27 कशें आसा एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय जर 2011चो सेन्सीस जर मानून घेतलो जाल्यार 2027 जातलें.
आनी तो इलेक्शन कमिशनाचेर डिपेंड आसा तो घेतलो काय ना घेतलो किंवा आत्तां सेन्सीस चालू आसा ताजेर जातलें काय कितें की तुमचो मतदारसंघ ट्रायबल जातलो म्हजो मतदारसंघ जावच ना म्हजे मतदारसंघात ते सादारणशे एक 30% आमचे ट्रायबल लोक आसा बाकीचे 70% नॉन ट्रायबल आसा म्हणजे म्हजो मतदारसंघाचो विशय ते यू विल बी कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम नॉन ट्रायबल मतदारसंघ हय हांव इतले वर्सां 2005तल्यान हांव आतां 4 फावटी आसा त्यात नॉन ट्रायबल हातूंतल्यान म्हणजे ट्रायबल रिजर्वेशन ना आसतलें ऍडजस्टमेंट बी आसा कोण ट्रायबल जालो ताका हाडून काणकोण मतदारसंघाच्या लोकांनी म्हाका मानून घेतलं आसा आज पयल्या सुटपी श्रमदामा सारके बाकी सगळे विशय आसा न्ही आनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आसतना सामान्य तो सामान्य मनीस जो आसा न्ही की म्हजे कडेन जे आसा न्ही आपल्या भावाचें रिलेशन जोडलें आसा एक म्हणजे पुताचें रिलेशन जोडलें आसा आनी अशें म्हाका अशें संबंद जोडलो जे लोक आसा न्ही म्हाका जोडटले अशें म्हाका दिसना. ओके आय कीपिंग इंटरव्यू शॉर्ट दवरता सो लास्ट 2 क्वेश्चन. एक म्हटल्यार एज अ सभापती आता तुम्ही सांगू शकता हू वॉज युअर फेवरेट MLA ज्याचे परफॉर्मन्स पळोवन तुमकां दिसलें की एक गजाल कशें आसा की आज मुख्यमंत्र्यान सुद्दां जो आसा न्ही म्हणजे सभागृहाचो लिडर म्हणून जो आसा न्ही ताणें जी दिग्रीप घेतली आसा म्हणजे हल्ली ताजे विशय मांडपाचे पयले तर जायत न्ही आनी ती सुद्दां अफलातून आसा खूब बरी आसा म्हणजे ताका हांव हें दितलोच. त्याच बरोबर विरोधी पक्ष नेते आसा न्ही युरी आलेमोन सुद्दां आसा न्ही एक बरो अभ्यास करून येता आनी त्याच बरोबर जे आसा न्ही आमचे कार्लोस फेरेरा आसा न्ही एक बरें म्हणजे कमी उलयतात पूण ते एक सूचक आनी बरे प्रकारचे गजाली करता आनी त्याच बरोबर आमचे रुलिंगाचे सुद्दां जे अनेक आमदार मंत्री सुद्दां आसा न्ही खरेंच बरें काम करता आनी त्यामुळे तो एक बरो एक अशें खेळीमेळच्या वातावरणांतलें विधानसभा चलोवपाची संदी म्हाका मेळ्ळी म्हणून खरेंच म्हळ्यार हांव म्हणजे आनी मुख्यमंत्री धरून विरोधी पक्ष नेते धरून जो आसा न्ही सगळ्यांचो हांव आभार व्यक्त करता. ह्या सगळ्यांनी लोकांनी आसा न्ही म्हाका ते विधानसभा सत्र चलोवपाचें जे एक अशें आनी विधानसभेची गरिमा सांबाळपाचें एक खूब मोठें साथ दिली म्हणून तांचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. विजय आनी विरेश उरले तांचे रागार आसा कितें तुमी तांचे कांय रेफरन्स करूना तुमी ना विजय सुद्दां खूब बरो हें आसा बरो अभ्यास करून येता हांव तेच म्हणजे युवी आलेमा म्हणजे विजय सरदेसाय इवन विरेश सुद्दां जो आसा न्ही हल्ली जो आसा न्ही म्हणजे पयलीं थोडोसो हें आशिल्लो कारण भुरगो मदान बी म्हटलो ना मदान अशें मदान म्हणून ना काय म्हणजे हांव केन्नाच मदान म्हणून ना म्हणजे ताका कितें सांगपाचें आसा तर तें हांव ताका वेलांक घेवन हांव म्हज्या हातूंत घेवन सांगतलो म्हणजे फॉयरांक घेवन सांगतलो म्हणजे जर हांव ताका कोणा खंयच्याच आमदारा कडेन आकाश पावनी हांव केन्नाच पळोवंक ना म्हणजे एखाद्या प्रत्येकाचो स्वभाव वेगळो आसता आनी ते स्वभाव जो आसा न्ही जर ताका ताजी गरिमा जर भायर ताजी रिफ्लेक्शन वच्ची न्ही ह्या खातीर जे आसा न्ही हांव तांकां वेळोय म्हाका ज्यो सुचोवणी दिवपाक जाय त्यो तांकां दिल्ल्यो आसा. त्यामुळे एक बरें वातावरण बरे पद्दतीचें सभागृह चलोवपाची संदी ह्या सगळ्या लोकांनी दिली आसा. त्यामुळे विरोधी पक्षाचे आमदार म्हणजे जावं वेंजी आसतलो विजय आसतलो युवी आलेमा आसतलो कार्लोस फेरेरा आसतलो बाकी ह्या सगळ्यांनी बरी साथ दिली आनी सत्ताधारी पक्षाचे आमदार आसा न्ही हांव सिनियर आसले कारणान जे आसा न्ही खूब रेस्पेक्टान म्हाका खूब मान दिलो म्हाका म्हणजे ताका तोड ना. लास्ट क्वेश्चन फुडलो सभापती कोण जावचो असो दिसता तुमकां? फुडले सभापती सद्याचे आत्ताचे एकंदर जे नांव येता न्ही गणेश गांवकाराचें नांव येता म्हणजे मे बी एक 70-80% गणेश गांवकाराचें म्हणजे समजा लास्ट मिनटात चेंज जालें जर जायत न्ही जाल्यार आनी कोण आसूं शकता. सो तुमी जो स्टँडर्ड सेट केला तातूंत फिट जातले म्हणटा ते तुमी जो स्टँडर्ड सेट केला सभापतीचो तातूंत ते फिट जातले म्हाका डेफिनेटली म्हणजे ज्या तरेन आमचे म्हणजे हांवें सेट केल्लो आसा तो म्हजे सेक्रेटरी आनी बाकी सगळे लोक आसा ते ताका तितल्याच नेटान सहकार्य करतले. हांवें काल म्हाज्या सगळे जे कर्मचारी आसले तांकां सगळ्यांक हांवें संबोधीत केल्लें आसा की आमी कशा तरेन हें विधानसभेचें काम म्हणजे हांव जरी हांगच्यान तरी भायर गेलो म्हणजे मंत्री म्हणून गेलो जाल्यार आमचे कुटुंबाचे संबंद जो आसलो आसा तो तुमी तें प्रेम जे आसा ती अफेक्शन जे आसा न्ही येता त्या स्पिकराक तुमी दिवचें आनी विधानसभेचें कामकाज फुडें व्हरचें अशें तांकां केल्लें आसा आनी सगळ्यांनी मानून घेतलें आसा. आनी निश्चितपणे म्हाका दिसता गणेश गांवकर समज सभापती जाला आसत जर जायत न्ही जाल्यार तितल्याच संटा म्हणजे म्हजो ताचो खूब बरो संबंद आसा आनी ते ताणें म्हणजे जर खंय जर वयर सकयल जाता आसत जर जायत न्ही म्हणजे म्हजी तो मदत घेतलो आनी हांव ताका सहकार्य करतलो अशे संबंद आमचे आसात. देव बरें करूं सर. देव बरें करूं. सो एक अशी इंटरव्यू आसा जेन्ना ते बशिल्ले तेन्ना जस्ट देन ही हॅड रिजायन्ड एज सभापती आनी बाय नाव आय थिंक हीज रेजिग्नेशन इज एक्सेप्टेड कारण तांकां आतां
इंडक्ट जावचे पडटले कॅबिनेटान. सो टू बी मिनिस्टर रमेश तवडकर आनी तुमी पळयलें की तांणी सभापती जाल्या उपरांत एक स्टँडर्ड सेट केलो. ते म्हणटा की ते सेटा प्रमाणे सगळ्यांक आतां काम करचें पडटलें आनी सभापतीची गरिमा वाडोवची पडटली. देव बरें करूं. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब, युअर फेवरेट चॅनल. कीप वॉचिंग.